आता काल कंप्लेंट न्ही ताजो हात पाय मोडला कोण आता हांवें आसडीएम ते आपलो न्ही तुजो न्ही म्हणटा हांवें कितें करप सो ते क्लियर करुया आतां कोण कोण येवंक ना पळय कोण येता खंयचो केबल कोणाचो तूं वळखून दाखयता पळय वयल्यान लोकांचे हात पाय मोडपा लागले आनी ते आमकां येवन परत एकदा वीज खात्यान बेकायदेशीर आशिल्ले फायबर केबल्स कट करपाचो ड्रायव्ह सुरू केल्लो आसा। सांताक्रूज जाल्ल्या अपघातांत जंय मोटरसायकलीन केबल अडकल्ल्यान पडून एक मायनर भुरग्याचो पाय फ्रॅक्चर जाल्लो तर ताच्या बापायचो हात फ्रॅक्चर जाल्लो। ही बातमी आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हायलायट केल्ली। या घटनेची दखल घेत वीज खात्यान काशीनाथ शेटये हांच्या अंडर हो ड्रायव्ह सांताक्रूज वाठारांतल्यान सुरू केलो। कोर्टान हो मॅटर डिस्पोज ऑफ केला। त्याच प्रमाण अजून पेंडिंग अमाउंट असा तो कोणेच डिपार्टमेंटाक फारीक केल्लो ना। म्हणटकच आमी हे बेकायदेशीर केबल्स काडपाचो ड्रायव्ह पुराय गोंयभर राबयतले म्हूण काशीनाथ शेटये हांणी सांगला। नमस्कार येवकार जे वेळार पळयतात तुमी इन गोवा 24/7 आमी आसा सांताक्रूज ह्या वाठारान आणि ह्या वाठारान एक केबल कटिंग ड्रायव्ह जे स्टार्ट जालेले आसा जे सकल लो लायनीचेर हँगींग आसा तशें अशें हँगींग जाल्लेलें आसा। प्रत्येक वेळार सगळे हे पळोवंक शकता केबल कशें सकयल येयलेले आसा। तशेंच आमचे वांगडा काशीनाथ शेटे हेय आसा तांकां गायड करता। हे पळया केबल सगळे कट केलेले आसा। 2 दीस पयलीं आमी पळयल्ले सांताक्रूज हांगासर अशेंच लो हेजेर लायिंग केबल आशिल्लो तेका शिरकोन एक भुरग्याचो हात आनी भुरग्याचो बापायचो हात आनी भुरग्याचो पाय मोडलेलो हे हितून आमी पळयल्ले। लोकांनी ऑब्जेक्शनूय केल्ले हे सगळे ते तरेन केबल कोण उडयतात अशें लायव जे केबल ऑपरेटर वो इंटरनेट ऑपरेटर जे अशे तरेन लायतात आनी चल्ले। लोकांची कंप्लेनूय आसली हांगा सगळे लो लायनीचेर हँगींग जाताले केबल्स जे अशे तरेन सगळे कडेन हे केल्लें आसा। आता ते सगळे कडेन काडपाक लागलेले आसा। आमी 2 दीस पयलीं पळयल्ले एक बापूय आनी भुरगो एका एक्सिडेंटान सेल्फ एक्सिडेंटान केबल शिरकेल्ल्या कारणान ते दोगूय पडलेले आनी तितूंतले दोगांयकूय फ्रॅक्चर जाल्ले। भुरग्याक पांयांक फ्रॅक्चर जाल्ले आनी बापायक हातीक फ्रॅक्चर जाल्ले। दोगांयकूय जेन्ना बापूय तेचो स्कुलानसून ताका घेवन येताना हे अशे तरेन केबल रस्त्या वाटेन आशिल्ले आनी ते गाडयेक शिरकले आनी तो पडलो आनी तेजे पडले उपरांत तेजे हॉस्पिटलायज जाले दोगूय। आणि खंय ना खंय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सिरियसनेस घेवन ह्यो ज्यो केबल सकल लांबता ज्यो केबल ऑपरेटर तशेंच इंटरनेट प्रोवायडर तेंच्या कडेन अशे तरेन लांबून दवरलेले ते खंय ना खंय लागताले आनी कोण ना कोण घटना घडलेली आसा भयली भरपूर। आतां परत हेचो सिरियसनेस घेवन हो ड्रायव्ह परत सुरू केलेलो आसा। पळय अशे तरेन हे सगळे केबल अशे हँगींग आसा। पळय भुरग्यांचेर बीन पडत जाल्यार आनी त्रास आमकां। कंप्लेंट आली म्हणून तुम्ही आता काल कंप्लेंट न्ही ताजो हात पाय मोडला कोण आता हांवें आसडीएम ते आपलो न्ही तुजो न्ही म्हणटा हांवें कितें करप सो ते क्लियर करुया आतां कोण येवंक ना पळय कोण येता खंयचो केबल कोणाचो तूं वळखून दाखयता पळय मार्किंग आहा कितें आहा कांय ना पळय मागीर कितें करप एक पयसो दिवंक ना आमकां 2000 हेतूंतल्यान। अजून तेजी रिकवरी कांयच जावना तुमची ती कांयच रिकवरी ना। वयल्यान लोकांचे हात पाय मोडपा लागले आनी ते आमकां येवन पळोवप मारता। सर ते सगळे तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी धरपा लागले तुमचे हेजे खांब्याचेर आहा म्हणून। पूण हांवें तांकां आपयलेले ते कोण येवंक ना खंयचो आपलो केबल दाखोवपाक हांवें 2-3दां आपयलें तांकां। खांबो आख्खो भरला मरे हो केबलान। हो तुम्ही पळोवंक शकता कशे तरेन हे ISP ऑपरेटर केबल ऑपरेटर आनी कशे तरेन हे केबल हँगींग केला हे तुम्ही पळोवंक शकता। इन गोवा 24/7 लायव्ह आनी एक्सक्लुझिव्ह आमी तुमकां दाखयता इन गोवाचेर। हे पळय आख्खो खांबोय भरलेले आसा। अशेंच आमी पळयत जाल्यार स्मार्ट सिटीनूय अशेंच दिश्टी पडटा। हे आता सध्या सांताक्रूज हांगासर हे केबल कटिंग ड्रायव्ह चालू आहा। तर हे केबल कापल्या उपरांत तुम्ही व्हरता ते काय थंयच उडयता? एका सांगताले पंचायतीक तांणी काडपाचें तेंच्यांनी काडपाचें नाल्यार कोणाचे ते केबल व्हरताले न्ही ते हय ते व्हरना आतां म्हाका सांग केबल कोणाचे ते पळया मरे। ओके हे काडून तुमी सायडीक दवरता आसता न्हू? हय आमी कुशीक दवरताले आमी एका सायडीक करून दवरता आनी मागीर वी टेल म्युनिसिपालिटी टू सर तुमकां तरी कंप्लेंट आयली म्हणजे हांगा एक्शन घेतली आनी खंय खंय परत एक्शन जातली अशी? सद्या हांगा आयला आमी हांगासरल्यान स्टार्ट करता सगळे कडेन क्लियर करपाचें आहा। खंय खंय ते बीन कांय ना हायकोर्टान मॅटर तांकां तांची हे केलें डिस्पोज केलें सो तुमी सगळे इंडिविज्युअल घालता
आमकां पयसो एक पयसो येवंक ना सो वी आर क्लियरिंग आनी ते तुका तूं सांग कोणाचो केबल वळखता तूं आनी ते काय कोण येना पळय कोण आयल्या मागीर कित्याक येना तर ते चोरयेचो माल मरे सगळो सो पणजे सगळे कडेन अशी जावपाची शक्यता आसा दादा सगळे कडेन करतले सर एक इलिगली केबल लेईंग आहा हे मरे तुका दिश्टी पडना कोण आयलो आतां तुमचे कडेन हां हां आनी तो पळय मरे ते भुरग्याचो हात पांय मोडला ताका आमी आतां कोणाक विचारलें ते म्हणटा आमचें न्हय तुजें न्हय आतां ह्या खांब्यार विचारलो केबल कोणाचोच ना हां हां सगळें क्लियर बरें आसा न्ही सर खंय पर्यंत आसतले हे सांताक्रूज सगळे कडेन सांताक्रूज न्ही आमी ऑल ओवर गोवा स्टार्ट ऑल गोवा एक पयसो येवंक ना न्ही सर ही मॅटर कोर्टानूय आशिल्ली न्हू कोर्टान कांय ना कोर्टान केसीन कांय ना कोर्टान आशिल्ली ती डिस्पोज केल्या तांकां घाल म्हूण सांगला जाय ओके आनी तांकां तांणी एक पयसो दिवंक ना आमी कट करता सो तुमकां अशें खंय इलिगल दिसलें जाल्यार तुमी डायरेक्ट उडयतले तुमी अशें जालेंच न्ही इलिगल म्हणजे कितें भुरग्यांचे गळ्याक लागप हात पांय मोडप इज नॉट करेक्ट न्ही आनी ब्लेम आमचेर कित्याक घेवप कोणाचें केबल कांय ना जाल्यार येना जाल्यार बरें आमी तांकां आतां एक वर्स जालें चान दिल्लो खंय आयले ते कोण कोणूच येवन तुमकां हे दिवंक ना कोण आतां तुका दिश्टी पडटा कोण विचार मरे घे मरे कोणाचो आसा जाल्यार तुका कोणाचें टॅगिंग दिसता केबल कोणाचो तो वळखपाक कळटा तुका मागीर सिंपल लास्ट टायम तेंच्यांनी आरोप लायल्लो सगळ्या कडेन गोंयभर ब्लॅकआउट जाल्लें म्हणून ब्लॅकआउट पळय पात्रांव आमकां पयशे म्हाका 110 crores येवपाचे हांवें नोटीस घातला सगळें घातला एका वर्साचो चान्स दिला अजून 1 रुपया येवंक ना आनी डेली केबल वाडता थंय पळय येत्या खांब्यांक पळय कितें केलां देंवो तो पळय खांबो पळय आमकां 110 crores दिवं जाल्यार आमी सर ते बिंदास तुमचे पोलारच्यान व्हरता सर रातचे येतात न्ही आमी कितें करतले आमी पुलिसांक कळयलां पूण कांय जायना न्ही पुलीस कांयच एक्शन घेयना पुलीस कशें एक्शन घेतले पुलिसांकूय खबर ना न्ही कितें जाता तें मागीर एका टायमार तुमी अशें केबल कटींग करता तुमकां रिलीव केल्ले सो रिलीव करून येतले हांव त्या तितून आसा पळयता आनी 2 जाण आसात आमी आसा सांताक्रूज हांगासर आनी हांगासर केबल कटींग ड्रायव्ह स्टार्ट जालेले आसा ई काशीनाथ शेटये इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटासून आनी ते हांगा पावलेले आसा तांकां एक कंप्लेन येयल्ली की एक भुरग्याचो पांय मोडलो आनी बापायचो एक पांय मोडलो स्कुलानसून ते घरा वताले अशेंच सायडीच्यान केबल सगळ्या कडेन लांबिल्ले आनी ते खंय तरी तेच्या मोटरसायकलीक लागले रस्त्याच्या सायडीक आनी ते पडले आनी तेचे पडले उपरांत तांकां फ्रॅक्चर जाले सो एक धाकटो 7 वर्साचो भुरगो सुद्दां तितून गंभीरपणान फ्रॅक्चर जाल्ले तेच्या पांयांक आनी सद्या तो हॉस्पिटलान आहा GMCन हांगासर आसा तशेंच तेच्या बापायचे हात मोडलो आनी तेकाय हॉस्पिटलायज जाला आनी तेका घरा आतां धाडलेले आसा आनी तांकां कंप्लेन मेळ्ळ्या उपरांत ते हांगासर येयलेले आसा आनी तेच्या उपरांत तेंच्यांनी सांगलें की खंयचोच केबल ऑपरेटर दावो करना की केबल ऑपरेटर प्लस ISP प्रोवायडर हे खंयच आपलो दावो करना की आपलो केबल म्हणून तेजो केबल म्हणून सो तेणी तांकां चान्स दिल्लो की येवचे आनी केबल तुमचो आयडेंटिफाय करचो म्हणून आनी ते आजून खंयच आयडेंटिफाय जावंक ना सो तेंच्यांनी आतां सिरियसनेस घेतले हे केबल लायिंगाचेर जे केबल तेंचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या खांब्याचेर सगळे हँगींग आशिल्ले ते केबल आतां साफ करपाचें काम सुरू केलेलें आसा आनी सगळे आतां सांताक्रूज वाठारान दिश्टी पडटा आमकां आमी तुमकां दाखयता कशे बंचान केबल आशिल्ले ते पळया हे पळया इतले बंचान केबलचे सगळे कडेन लांबताले जे कोणाचेय स्कुटरीक वा मोटरसायकलीक लागून पडूं शकताले थोडे रस्त्याच्या वाटेन आशिल्ले ते सगळे तेंच्यांनी आतां क्लीन केला आनी हे ड्रायव्ह चालूच उरतलो अशें ई काशीनाथ शेटयेन आमकां सांगलेलें आसा सगळे जे केबल मेळटा ते कापपाक सुरू केलेले आसा आतां सगळे फुडें वता फुडें पळोवया सो हेचेर आनी अपडेट आमी घेवन येतले अशेच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7